मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. सेसील दमेल हो अमेरिकेचो फामाद फिल्म निर्मापक प्रोड्युसर आसलो. द 10 कमांडमेंट्स ताणें काडलेलें फिल्म खूब गाजलें. तो आनी ताची घरकान्न 1930 त्या सुमार काळार रशियाचे भोंवडेर गेली. रशियान त्या वेळार कम्युनिस्ट सरकार राजवटकी चलयतालो. इतलें आसून सयत ह्या जोडप्याक थंय खूब मेकळीक मेळ्ळी. वेतात थंय लोक तांकां मेळूंक येतालो आनी म्हणटालो, हां तुमी तें फिल्म काडलें, खूब बरें, हां खूब बरें, खूब बरें, अशी तांची तोखणाय करतालो. सेसील दमेलाक समजलेंच ना, वेता थंय लोक म्हजी तोखणाय करता, अशें कित्याक गाय. मागीर तो आनी ताची घरकान्न फाटीं अमेरिकेक आयली आनी अमेरिकेन ताका एकटो रशियन मनीस भेटलो आनी त्या रशियन मनशान ताका खरी गजाल सांगली. त्या रशियन मनशान ताका म्हणलें, मिस्टर सेसील, तें तुजें फिल्म आसा न्ही, द गोल्डन गर्ल 1920 आनी 9 वर्सां तुवें काडलेलें, त्या फिल्माक लागून रशियन लोक तुजी तोखणाय करता. त्या फिल्मान अमेरिकेंत नास्तिकवादाचेर, एथिइझम हाचेर क्रिस्तांवपण कशें जैत व्हरता तें दाखयलां. पूण रशियान त्या फिल्मान उलटेन जाता. थंयसर नास्तिकवाद जैत जोडटा. अशें कशें जालें? खरी गजाल इतलीच, त्या वेळार फिल्माक अशी रिलां आसतालीं आनी ताका प्रोजेक्टर आसतालो. खुबशीं रिलां आसतालीं, एका फाटल्यान एक घालचें पडटालें. ती काणी अशी येता, नास्तिकवाद जिखता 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 अशें दिसता, पूण एकदम शेवटच्या रिलांत नास्तिकवादाचेर क्रिस्तांवपण जैत व्हरता. रशियन जेन्ना हें फिल्म पावलें, रशियनच्या सरकारान कितें केलें, फिल्माची बाकीची सगळीं रिलां दाखयलीं, पूण निमाणें तें रील दाखयलेंच ना. म्हणजे तें फिल्म पळयल्यांक कितें दिसलें, रशियान नास्तिकवादच शेवटी जिखता. पळया, रशियन सरकारान अर्दी कोटी म्हायती लोकांक दिली, मॅन्युप्युलेशन केलें. हाका लागून चित्राची काणीच बदलली. अशें आमच्याय जिवितांत आमी केन्ना केन्ना करता. अर्दी कोटी म्हायती आमी मेळयता आनी ताचे वेल्यान आमचो निर्धार आमी करता. अर्दी कोटी म्हायती आमी दुसऱ्यांक सांगता, जशें आमी कितें त्या विशयाची जाणकार कशीं. केन्ना केन्ना अर्दी कोटी म्हायती दुसऱ्यांची आमी दुसऱ्यांक सांगून तांचें नांव पाड करता, तांचो फुडारी पाड जावं येता. केन्नाय आमी अर्दी गजाल सांगची न्हय. खंयचेय एक विशय आसा ताचेर खोल अभ्यास करून जितली म्हायती आमकां खबर आसा ती आमी हेरांक दिवंक जाय. आतां खंयच्याय विशयाचेर संपूर्ण म्हायती कोणा लागीं आसना, पूण जितली म्हायती म्हजे कडेन आसा ती म्हायती हांव दुसऱ्या कडेन वांटून घेतां. तेन्ना हांव सत लिपयना. नाजाल्यार कितें जाता, अर्दी कोटी म्हायती दिल्यार सत
लिपता अशें जावंक फावना. हाका लागून दुसऱ्यांचें लुकसाण जावं येता आनी म्हाका मागीर ती संवय जाता. थोडें दाखोवप, थोडें लिपोवप अशी संवय जातच मागीर हांव सत उलयना. मागीर म्हाका फटीची संवय जाता. रशियन सरकारान सेसील दे मेलाचें फिल्म पळया, अर्दें कुटेन दाखयलें. सगळें दाखोवंक जाय आसलें आनी लोकांन मागीर निर्धार करूंक जाय आसलो. पूण तशें जालें ना. कित्याक रशियाच्या सरकाराक नास्तिकवादच जाय आसलो. कित्याक तांचें चिंतपच नास्तिकवादाचें आनी कोण देवाचेर विस्वास दवरतात तांकां सगळी शिक्षा मेळटाली, ख्यास्त मेळटाली, ते त्रास दिताले. आमच्या जिवितांत आमी अर्दें दाखोवप, अर्दें लिपोवप असलीं मनशां जावची न्हय. आमी जें आमकां खबर आसा तें आमी दुसऱ्यांक सांगुया, दुसऱ्या मदें वांटून घेवया आनी तसलीं मनशां आमी जावुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. इश्टानो, 2018 ऑक्टोबर म्हयन्या पासून आमी तुमकां शिंपयेंतलीं मोतयां ही कार्यावळ दीत आयल्या. ही कार्यावळ तुमकां पसंत जाता जाल्यार आनी ती फुडें चालू दवरूंक जाय अशी तुमची अपेक्षा आसत जाल्यार आमकां ह्या सकयल्या फोन नंबराचेर SMS वा WhatsApp संदेश धाडात. आमचो नंबर 9850658565 9850658565. देव बरें करूं.